Christians believe that at that first Christmas, around 2000 years ago, the Creator God chose to walk with us and take part in our joys, sorrows, aspirations, and anxieties. My mind and heart go to the place where He chose to be born as a babe, and where He was hailed as the Prince of Peace. That place is Bethlehem in Palestine, a place without peace today, where innocent lives are mercilessly being snuffed out in their thousands. Our Pope Francis has recently made yet another frantic appeal for a ceasefire in these words: please say no to weapons, yes to peace. This Christmas, let us pray for peace in the world, beginning with the Holy Land. And let us strive to be, in our personal lives, agents of hope, peace, and love, values for which Christ was born, lived, and died. I wish everyone a joyful Christmas and a new year full of divine blessings. आत्मीक तयारी केल्या उपरांत आयज सांजे मोदयांनीर आमी जेजूची नातालां समोर ओंपतल्या. नातालां म्हणजे जेजूचो जल्म. ही एक व्हडांतली व्हडली घडणी आनी जेजू जल्मता एका गोरवांच्या गोट्यांत. मारयेक आनीक जागो ना जालो आनी मारयेचे आनी तिच्या पुतीचे जुजेचे एकदम बोगणार जाली. पूण तरी आसतना ती फाटीं सरोंक ना. आपल्या भुरग्याक जल्म दिवन हो भुरगो देव आनी तो देव मनीस जाता. ताचें नांव एमान्युएल म्हणजे देव आमचे मदत. देखून सगळे आमी आनंदान भरता. आनी ही घडणी जी जाली 2000 अदीक वर्सां फाटीं आमी ही परत समोर ओंपता. आनी आमकां एक इम्पॅक्ट जाता आमच्या जिवितांत की आतां आमचो वेळ पावला. आमी जल्मोंक जाय नव्या जिविताक. जेजू कितें केलां तो जाला आमचो सोडवणदार. ताणें आमकां इतलें बरेंपण हाडलां आनी ताणें भोव करून अटेन्शन दिलां. सगळें दान मोन घातलां. जे कोण ल्हान कालते आसा, पिडोवंत आसा, गरीब आसा, तांचे पासो ताणें आपणचो जीव घातला. म्हणटकूच आमी जेजू भाशेन अशें चलोंक जाय. आमी चाकर जावंक जाय, सर्वंट जावंक जाय. आनी दोबाजीक मिस जातले 12 वरांचेर मोदयांनीर. आमचे जायते यादनीक हातूंत वांटो घेतले. त्या भायर आमचे फिरगोसकार भाव भयणां तातूंत वांटो घेतले. आमचे गायन मंडळ आसा ती गायनां करतली जावं कॅरल्स करतली. आनी त्या खातीर एक देवर मिसा आदीं आमी धाकटुलो प्रेयर सर्वीस करतले. ही निमाणी लागशिल्ली तयारी हो जेजूचो जल्म समोर ओंपपाक. जेजूचो जल्म आख्ख्या मनीसकुलाक आनंद हाडटा. आमी नोखेत्र घालता, आमी गोटो घालता आनी हो यादनीक जेन्ना ते ग्लोरिया इन एक्सेल्सिस देव हें गीत गायता तो यादनीक आपल्या हातान बाळका जेजूक घेवन येतात आनी क्रीब आसा, गोटो आसा ते खावणेन ताका दवरता आनी सगळीं पांयां पडटा, नमस्कार करतात. म्हणटकूच हातूंतल्यान आमी शिकता कोण भाशेन जेजू सारके आमी जावंक जाय. आनी आमी हो विशय विचून काडला. जें कितें जेजून केलां तेंच आमी करूंक जाय. जेजू अशें म्हणटा, हांवें केलां तें तुमीय करात. आतां जेजून कितें केलां? जेजून पांय धुल्या शिसांचे, कितलीं विजमितां केल्या, कितलीं ओचोरयांक केल्या, कुड्ड्यांक दोळे दिल्या, बेऱ्यांक कान दिले, मेलेल्यांक जिवंत केल्या. आनी हे सगळे जावन आसा
ल्हान मनीस कालते मनीस तांकां समाज बांदून घेना म्हणटकूच आमी जेजू भाशेन गरिबां खातीर जे कोण समाजाची देगेर आसा जे कोण एकसुरे आसा ताका लोकांनी सांडल्या भुरग्यां बाळांक शिकोवप मेळना तसल्यो सवलती तांकां दिवपाक हो जेजू बाळोक आमकां आयज आपयता म्हणटकूच ह्या मनांत आमी ही नातालां समोर ओंपतल्या देखून तुमकां सगल्यांक म्हाका आयकतल्यांक हांव आवडेता खुशाल बरीत आनी आनंद बरीत हो नातालां आनी ह्या नातालां उद्देशी बाळका जेजून तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. वो मरे है तो ಮೊದಲು ಏನ ಸ್ಟಾರ್ तो एकूच बल्ब पेटर्न तो आयज आमी क्रिसमस डेकोरेशन करता आनी आमी एवरी इयर आतां 7 years क्रॉस जाली आमी स्टारां लायता सुमार 150 स्टारां 100 अदीक आमचे आनी दुसरी आमची भावय हे सगळे मेळोन हो वावर करता सो आमकां चड खुशालकाय हो वावर करपाक आनी देवा जेजूच्या जल्माची ही तयारी आमी करपाक आनी तेच परी आमची भयण नाश्ता हे आदार करता म्हजो आखो वाडो सगळ्यांक तुमकां मेरी क्रिसमस आनी हॅपी न्यू इयर इन एडवान्स. ओके आयज आमी आगाडी हे आगाडी वडा आसाय आनी आमचें डेकोरेशन आमी केलां आनी आगाडी फातोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी करता आनी आमी एवरी इयर करता खुशाल जेजूच्या जल्माक खुशाल इधर